नमस्कार येवकार गोवा टुनायट दीप्ती नागवेकार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. मोपा लिंक रोड मोदी सरकार 3.0 चे गोंयांत पयले गिफ्ट. मोपाक रेल्वे कनेक्टिव्हिटी रिंग रोडाचो प्लान. टोल माफी ना पास म्हणटा मुख्यमंत्री. म्हामार्ग एक्सिडंटाचो इश्यू गडकरी मुखार. फुडल्या 5 वर्सांत गोंयाक 25,000 कोटी प्रदूषण मुक्त गोंय करूंक मास्टर प्लान करचो. पब्लीक ट्रान्सपोर्ट वाडोवचो. गडकरी म्हणटा पेड्या न्हंयबाग मालप्या अंडरपास. हुवारान दिवचले वडावलच्या दूदकाराच्यो 11 म्हशी व्हांवल्यो. 7 लाखांचें लुकसाण. आदाराक सरकाराक उलो. सिजनल पावस सरासरी परस 27.5% मायज. गोवा मायल्स टॅक्सी आणि खाजगी टॅक्सीकारांचे पेडणेच्या आमदाराच्या दारानूच पेटले. भाड्याच्या रेटीचेर वाद पडलो केस्तावार. आमदाराची मध्यस्थी इश्यू सोडोवपाचें उतर. पेडण्या किलर झोन हायवेचो बीजेपी कोर कमिटीन इश्यू. एमव्हीआराक ब्लॅकलिस्ट करचो. स्मार्ट सिटीच्या आदल्या सीओची चौकशी जाय. ग्राउंड झिरो परिस्थितीचेर चर्चा. एकवीस नोव्हेंबरा सावन 45 दीस एक्सपोजिशन. पोप येवपाची सरकाराक अपेक्षा. इंटरनॅशनल गेस्टांक बरी सुविधा मेळची म्हूण तयारी. मुख्यमंत्र्याची आर्च बिशपा कडेन चर्चा. आणि कोलवाळे पुलिशेन real estate agent actor Gaurav बक्षीक मंत्री निळखंठा कडेन दादागिरी केली. गैर वागलो म्हूण केली अटक. बक्षी म्हणटा बेटोच इश्यू. वाऱ्याची वार्ता केल्या. मोपा लिंक रोड मोदी सरकार 3.0 चे गोंयाक पयले गिफ्ट. जमनी संपादीत केल्यात तांकां भरपाय दितले. गोंयाक 7,000 कोटींचे प्रकल्प प्लान केल्यात. तातूंत रिंग रोड मोपाक रेल्वे कनेक्टिव्हिटी आसा. मुख्यमंत्री उलयलो. टोल माफ करप शक्य ना. थळाव्यांक कमी रेटीन पास दिवपाचो खंय प्लान. श्रीपाद भाऊन राष्ट्रीय म्हामार्गार दर दिसा जावपी एक्सिडंटाचो विशय गडकरी मुखार मांडलो. माननीय मोदीजीच्या सरकारांतले, म्हणजे जाका आमी म्हणटा की मोदी 3.0 ह्या सरकारांतले पयले गिफ्ट गोंयाक जर कितें आसत जाल्यार ते Mopa connecting to the national highway. ते सगळे ज्यांचे लँड एक्विजिशन केला म्हाका खबर आहा, अजुनूय थोड्या जाणांक पयशे मेळोंक ना. तेय बी स्पीड अप आनी फास्ट ट्रॅक हांवें करपाक लायला. इन फ्युचर म्हणजे फुडल्या येता त्या फायनान्शियल इयराचो आमचो प्रपोज्ड प्लॅन जर कितें आसत जाल्यार 7,000 कोटी रुपया. दाबोली एअरपोर्ट सुद्धा तितकोच महत्वाचो आसा. दाबोली एअरपोर्टूय बंद जावपाचो ना. ही रिंग राउंड रोड हाजी आमकां गरज आसा. मोपा एअरपोर्ट जो आसा हो रेल्वे स्टेशनाक कनेक्ट जावपाक जाय. टोल गेट आसा. पेडण्याकारांचो टॅक्सीवाल्यांचो विशय आसा की आमकां टोल माफ करचो म्हणून, बट डायरेक्टली टोल माफ जावप हे कठीण आसा. की single pass system with a concession rate, म्हणजे लोकल आसतल्यांक कमीत कमी रेटात आमकां गेट टोल पास जो आसा पळय न्ही, हे तेंच्यांनी आमकां करचें. एक 2-4 पॅच जे इकडे आहेत त्यामुळे इथं खूप ऍक्सिडेंट झाले आहेत. पेडे जंक्शन आहे, एका साईडला म्हापसा सिटी आहे, तिथं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहे, दुसऱ्या साईडने ग्राउंड आहे दुसऱ्या बाजूला. आणि परंतु त्या चौकामध्ये जी लोकांची एवढी धांदळ उडते आणि खूपसे ऍक्सिडेंट तिकडे झाले आहे. अंडरपास किंवा ओव्हरब्रिज अशा पद्धतीनं ते सगळं हा जर प्रोजेक्ट आपण घेतला तर निश्चितपणे लोकांना त्याचा दिलासा मिळेल. मग ते धारकाच्या याच्यामध्ये प्रवीण आर्लेकरांनी सांगितल्याप्रमाणे तिथं एक अशा पद्धतीची काही सोय पाहिजे रस्ता क्रॉस करण्यासाठी. ओव्हरब्रिज अंडरब्रिज जे काही त्यांनी सांगितलंय त्याच्यावर तेही निश्चितपणे लवकर करायला पाहिजे. इथं जे रोड क्रॉसिंगसाठीची व्यवस्था ही कशा पद्धतीने बसवता येईल तेही मला वाटतं ते त्याच्यावर लक्ष घालून ह्या 2-4 गोष्टी ज्या आहेत त्या आपल्याला लवकर केल्या पाहिजे. मला पूर्ण विश्वास आहे. फुडल्या 5 वर्सां खातीर गोंया खातीर 25,000 कोटी रुपया दितले म्हूण केंद्रीय येरादारी मंत्र्यान घोशणा केली. राज्य प्रदूषण मुक्त करपा खातीर मास्टर प्लॅन करचो. पब्लीक ट्रान्सपोर्ट वाडोवपा खातीर सरकारान यत्न करचो म्हूण गडकरीचो उलो. मडगांव, नावेली, काणकोण ते कर्नाटक मेरेनच्या बायपास रोडाक गडकरीन मंजुरी दिली. माझी आपल्याला विनंती आहे की आता नवीन परिप्रेक्ष्यामध्ये गोव्याच्या विकासाचा एक चांगला मास्टर प्लॅन तयार करा. अदरवाईज तुमचंही पण हरिद्वार आणि ऋषिकेश झाल्याशिवाय राहणार नाही. पण पब्लिक ट्रान्सपोर्ट गोव्यातलं जर आपण चांगलं केलं तर ते स्वस्तही होईल, कारण आम्ही त्याच्यात 30% रेट कमी केला. तर येणाऱ्या काळामध्ये गोव्याचा मास्टर प्लॅन तयार करून प्रदूषणापासून मुक्ती देऊन पब्लिक ट्रान्सपोर्ट जास्त पॉप्युलर कसं करता येईल याकडे माननीय मुख्यमंत्री आणि प्रशासनाने विशेष प्राधान्य द्यावं आणि एक मास्टर प्लॅन तयार करावा ज्यातून गोव्यात प्रदूषण होणार नाही. जवळपास 22,000 कोटी रुपयाची कामं नव्याने 25 ते 30,000 कोटी रुपयाची कामं मंजूर करू. 4 ते 6 लेनचा मडगाव बायपास, नवेलिन, कोणकोलिन, कानोकोना आणि काय कर्मटाका बॉर्डर, कर्नाटक बॉर्डर हा 45 किलोमीटरचा 3,500 कोटी रुपयाचा मी मंजूर करतोय, त्याची घोषणा करतोय. याचा कामाला लवकरच सुरुवात होईल. त्यामुळे सगळ्या ठिकाणी 4 लेन होणार आहे. त्यामुळे 4 laning of Panaji to Belgaum NH 748 52 kilometre हा 4,000 कोटीचं काम पण मंजूर केलेलं आहे. की त्यांच्याकडे ऍक्सिडेंट स्पॉट आहेत. 3 व्हीयूपीची मागणी केली आहे. नयबाग, धारगल आणि पेडन जंक्शन पेडन पेडन हे NH 66 वर आहे. तिन्ही पण मी आपल्याला मंजूर करतो याची घोषणा करतो. काल काहीतरी इथे एक लँडस्लाईड झालेला आहे. मी आजच आमचे अधिकारी आले आहेत, ते उद्या सगळे भेटून ती चौकशी करणार आहे. त्या सगळ्या कामामध्ये काय जे त्रुटी असतील, दोष असतील ते दुरुस्त होईल आणि या बाबतीत योग्य ती चौकशी करून आम्ही नक्की आवश्यकता असेल तर कारवाई करू. आजगांव घर मोडपाच्या प्रकरणातली मुख्य आरोपी पूजा शर्माक अटक करूंक क्रायम ब्रांचीक अपेस. मुंबय गेल्ली क्रायम ब्रांचीची टीम हात हालयत गोंयांत परत आयली. सूत्रां सांगतात ते प्रमाण पूजा शर्मा क्रायम ब्रांची मुखार वचपाचे सुवातीर सत्र न्यायालयाच्या आदेशा आड हायकोर्टान आव्हान दिवंक शकता. दिवचले वडावल एका दुदकाराच्यो 11 म्हशी आयतारा व्हांवल्यो. चरपाक सोडिल्ल्यो म्हशी घरा येतना देमायच पावसान मारिल्ल्या हुवारांत व्हांवल्यो म्हूण दुदकार सुधाकर कळंगुटकर सांगता. 7-1 लाखाचें खंय लुकसाण. फिर्याद घेवन सुधाकर मिडिया मुखार. सरकारान खंय आदार करचो. मजगती पावसान विसव घेतिल्ल्यान सप्तका उपरांत सूर्यदर्शन. घोग्यांनी पडपी पावसान वाडावल दिवचल्याच्या एका शेतकाराचेर आकांत. ताच्या 11 म्हशी देमायच पावसाच्या उदकान व्हांवले. 7 ते 8 लाखाचे लुकसाण म्हूण शेतकार सुधाकर कळंगुटकार सांगता. सरकारान आधार करचो म्हूण मागणी. 7 रेडियोच्यो मुरा आनी 2 बंडलपुरी, एक गांवठी आनी 2 रेडके बारीक मोठे सादारण हो 12 नगतो म्हणजे कमीत ते म्हाका 8.5 लाख 8 लुकसाण गेली जाली. इतके हाडून गेले जातले न्हू, म्हाजें सगळें उत्पन्न गेलें सगळें न्हू, कांयच उरोंक ना म्हाजें. सरकारान ताका म्हाका कितें म्हाका मदत करपाची कितें तरी पळोवन ती इतली पळोवन धाडलां आमी तें कितें म्हाजें सगळें आतां जाय हें जालें न्हू, इतकी उबे करता म्हणल्यार म्हाका नाकी न्हू म्हाजें जातलें. मजगती 11 जुलय ते 13 जुलय मेरेन गोंय वेधशाळेन गोंयांत पावसाचो ऑरेंज अलर्ट दिला. गोंयांत आत्तां मेरेन सिजनल पावस 64.6 इंच पार, सरासरी परस 27.5% मायज. तिनई घाट मार संगळ आनमोड ह्या पर्यायी म्हामार्गाचेर आज साजे एक्सिडंट. टेम्पो रस्त्याच्या सायटीक घसरलो. ट्राफिकाक मोठ्या प्रमाणात आडमेळी. बेळगाव गोवा ह्या नॅशनल हायवेचेर हात्ती ब्रिजा लागीं हो रस्तो ब्लॉक जाल्ल्या कारणान लायट व्हेकल आसा ती तिनी घाट मार संगळ आनमोड ह्या मार्गी वळोवण्यात येयल्ली आसा. मात्र आयज सांजेच्या वेळाचेर ह्या मार्गाचेर ही एक टेम्पोचे एक्सिडंट जाल्ल्या कारणान ह्या मार्गार ही वाहतुकी खातीर अडथळे निर्माण जात आसात. ताका लागून वाहन चालक प्रवाशांचे मोठ्या प्रमाणात हाल जात आसात. Bureau report, Prudent. बीजेपीचे कोर ग्रुपाचे बसकेन ओडीपी बरोबर एमव्हीआर स्मार्ट सिटी सारखेले इश्यू आयले. बसका म्हापशा जाली. बसकेन लागीं लागीं सगळ्यांचेच पेडणे हायवे कॉन्ट्रॅक्टर एमव्हीआराक ब्लॅकलिस्ट करपाचेर एकमत. स्मार्ट सिटीचो आदलो सीईओ चौधरीचेरूय चवकशेचो मुद्दो आयलो. टीसीपी मंत्र्याचेरूय ओडीपी वेल्यान आरोप, मंत्र्यान जाप दिली. पळयात रिपोर्ट. बुधवारा म्हापशा भाजपाच्या कोर ग्रुपाची बसका जाली. राज्य कार्यकारिणी बसके वयली जावपी कोर ग्रुपाची ही बसका म्हत्वाची आसता. राज्यांतल्या ज्वलंत विशयांचेर ह्या बसकेत चर्चा जाली. म्हापशा बीजेपीच्या कोर ग्रुपाच्या बसकेत कांय ज्वलंत प्रश्न आयले. सूत्रां सांगतात त्या प्रमाण वेंचणूक धरून पेडणेचो हायवे, स्मार्ट सिटीचोय विशय आशिल्लो. सूत्रां सांगतात त्या प्रमाण टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणे सुमार अर्दवर ओडीपी आनी हेर विशयांचेर उलयलो. मंत्र्यांच्या बसकेत ओडीपी धरून ताचे आड उलयल्ल्या मंत्र्याचेर राणेन जाप दिली. ओडीपीत आपलो हस्तक्षेप आसना, मंत्री आमदारांक जाय तशें करता म्हण स्पश्ट केले. आपल्याचेर आरोप करून मुद्दाम दिशाभूल करपाक पळयतात म्हण राणे उलयलो. पेडणे हायवेच्या एमव्हीआराच्या कामाचेर सगळेच वांगडी विरोधात उलयले. एमव्हीआराक ब्लॅक लिस्ट करपाचेर सगळ्यांचे एकमत. आदल्या उपराष्ट्रपतीचे नाव वापरून काम मेळयता ताचेर आतां तरी कारवाय करची म्हण मागणेक नेट. स्मार्ट सिटीचो आदलो सीईओ चौधरीची पुलिशे वरवीं चवकशी करपाचेर वांगडी उलयले. लोकसभा वेंचणुकेचो निकाल आनी लोकांचो भाजपाचेर विश्वास असले विशय चर्चेक आयले. लोकसभा वेंचणुकेंतल्यान लोकांची तिडक दिसली म्हूण बसकेत चर्चा जाली. तिसवाडी आनी बार्देजाचो लोकसभा वेंचणुकेत भाजपाक फायदो दिसलो ना. लोकां मदीं सरकारा बद्दल आशिल्ली नाराजी स्पश्ट दिसता. फुडल्या वेंचणुकेत मार बसपाक शकता. आमदार मंत्र्यांनीच लोकां मदीं विरोधात पब्लीक स्टेटमेंट केल्यार चड परिणाम जाता. लोकां मदीं उलोवच्या परस भितरच रावन उपाय काडपाचो फुडाऱ्यांचो सल्लो. फुडारीच विरोधात उलोवपाक लागल्यार लोक पक्षा पासून पयस वतले. लोकांचो राग कमी करपाक दुरुस्ती उपाय जाय अशें वांगड्यांचें मत. लोकसभा वेंचणुकेच्या रिजल्टा उपरांत विरोधी पक्षाक आयिल्ली बळकटी, 12 वर्सां मायज आशिल्ल्या सरकारा उपरांत येवपी एंटी इन्कम्बन्सी सरकारचे ॲडमिनिस्ट्रेशन आनी हेर कारभाराक लागून लोकां मदीं वाडपी तिडकीची जळ भाजपाक जाणवपाक लागल्या. हे कोर ग्रुपाचे बसकेत तशेंच दिसून आयले. Bureau report, Prudent. सकाळी गोवा मायल्स टॅक्सीकार आनी खाजगी टॅक्सीकारांचे पेटले. पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकाराच्या घरा मुखार दोनूय गटांचो गोंदळ. गोवा मायल्साच्या भाड्याच्या रेटीवेल्यान वाद. प्रकरण एकामेकांचेर हात घालो मेरेन पावले. आमदारान मध्यस्थी करपाचो यत्न केलो. इशू तडीक लावपाचें उतर दिवन प्रकरण सध्या थंड केला. ड्रायव्हर हांगा आहा जे गोवा मायल्साचे आयज गाडये चलोवपाक लागले, जे 10,000 गाडये घेता आनी ऑफ ड्युटी जाले की हांगा येवन गाडये चलयता. आयज गोवा मायल्सान सत्यानाश केल्लो, टॅक्सी बिझनस आहा जो जो सत्यानाश करून ठेवलो. आयज हे आमदारा कडेन येयले आनी सांगता हांगासर आमी थंय हे करता, आमी ड्रायव्हर दवरले म्हणटा, ते आमकां भुरगे त्रास करता, लोकल्स आहा ते त्रास करता. अरे लोकल्स खातीर पोट भरना, हितून सीएमान इंटरवेन्शन करपाची गरज आहा. सरकारान जे गाडयो विकल्या पळय आनी कोणा कडेन सायकल ना तेका आपूण गाडी दिल्या म्हणटा, बंगलेकारांक गाडयो दिल्ले आहा हांगासर. हे ड्रायव्हर घाट्या वयले हाडल्या, घाटी ड्रायव्हर दवरून गाडयो चलयता गोवा मायल्साक. आमची जी पेडणेकारांक येवपाची लिगल भाडी आमी मारपाची, अर्ध्या रेटीक हे वास्को दाबोलेकारांक विकता, मडगांवकारांक विकता ही भाडी हाफ रेटीक. आनी हे जे आपूण पेडणेकार म्हणटा आनी पेडणेकार म्हण गाडयो चलयता तेंकां, हे ते नागड्याचे नाच जे मॅनेजमेंट तेंचे करता गोवा मायल्साचे, हे ओपनली दोळ्यांनी पळयता, हे कांयच एक्शन घेयना तेचेर. जर तो ऍप बेस चलयता आणि जर आमचे पेडणेकार भाव जे गोवा मायल्साक चलयता तेंका आमी बाकीच्या कावंटरांचेर शिफ्ट करून तेंका योग्य न्याय, योग्य रेट मेळपा खातीर हे आमची झगडी चालू आसा. सरकारा कडेन आमी निवेदनूय दिल्लें आहा, जितले आमचे टॅक्सी आहा GA 11 तो खंयच्याय कावंटराक चलो तो आमचो पेडणेकार, आमी ते तेचे बरोबर आसतले. आयज हे गोवा मायल्स, गोवा मायल्स म्हणून आख्ख्या गोंयान हो हे चलता. कित्याक गोवा मायल्स हे एक्चुली तेंचे एप आहा पळय, तेंच्यांनी ते एप हांगासर ते कावंटर घेवचो न्हू एक्चुली, तशें एक्चुली तेंकां तशें आसना कावंटर. ते एप आहा, एप सिस्टम म्हणजे ते मोबायलार तेंच्यांनी हें करचें बुकींग आनी ते मागीर येवन भाडें घेवन वयचें. तेंच्यांनी आयज तेंकां कावंटर ऑलरेडी दिल्लो आसा हांगासर आनी ते कावंटरासून आनी तेंच्यो रेटी आहा पळय ते सगळ्यान लोवस्ट रेट आहा. तेका लागून हे बाकीचे आमकां ते सफर जातात. तेका लागून हांवें एकूच सांगलेलें आहा, सगल्यो रेटी आहा पळय ते इक्वल जावच्यो. आयज ताज्याचे कावंटर आहा, ताज्याचे हांगासर आहा म्हटल्यार तेंच्यो स्वताच्यो गाडयो आहा. हेंकां स्वताच्यो गाडयो कित्याक घेवंक दी? हे कोणाची पोटां भरूंक येयले? आमच्या पेडणेकारांची पोटां भरूंक येवंक ना, हे स्वता आपली पोटां भरूंक येयल्ले आहा. जे पळय आयज ते हांगासर सफर जाता पळय लोक, हे स्वता हे आपले पोटां भरपाक लागून हे हांगासर हांगासर आमकां त्रास करून दवरलेले आसा पेडण्यान. तेका लागून हांव तुमकां सगल्यांक सांगूंक सोदता, टॅक्सीवाले भावांक, तुमी केन्नाच खंय भियोवपाची गरज ना, तुमच्या वांगडा हांव सदांच आसतलो. घेवया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड रायस. हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड रायस असल्यास पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड रायस, घराघरांनी पंचामृता. 10 वर्सांत एकदा जावपी एक्सपोजिशन 21 नोव्हेंबरा सावन सुरू. 45 दीस चलतले. ते खातीर तयारीचो नियाळ आनी सुचोवण्यो घेवंक मुख्यमंत्री आर्चबिशपाक मेळ्ळो. इव्हेंट आंतरराष्ट्रीय दर्जाचे, पोप येवंक शकता, ताका आमंत्रणा विशीं प्रधानमंत्र्या कडेन उलोवप जाला. इंटरनॅशनल गेस्टांक बरी सुविधा मेळची म्हूण खंय सरकाराचे यत्न. हावजाक विजीट करपाक आयलो. स्पेशली 21 नोव्हेंबराच्यान एक्सपोजिशन सुरवात जाता, which is for the 45 days. ताजी कमिटी आमी एस्टाब्लीश केल्याच, but for your excellency archbishop हांकां मेळोन तांचो एडवायस एक्सपोजिशनच्या विशयांचेर घेवपा खातीरच. आनी फंक्शन्स खूब बऱ्या पद्दतीन, कारण it is an 10 वर्सांनी एकदां जाता. 2014 जाल्लें आनी ताज्या उपरांत आतां 2024 जाता. ताजें प्रिपेरेशन्स खूब बेगीन आमी सुरवात करता. It is an infrastructural work आनी बाकी सगळें, even though there is an VVIP guest कोण येतले कितें हें सगळें डिस्कस करपा खातीर आज मुद्दाम म्हूण आयिल्लो. आज हांव तांचे कडेन डिटेलान 45 डेजच्या प्रोग्रामाचेर डिस्कशन्स केलें आनी बाकीची प्रिपेर ऑलरेडी आमची कमिटी आसाच. कमिटीन एक टायम विजिटूय थंय केल्या, तांच्यांनी पर्सनली सगळें पळयलां. तांच्या कडल्यान डिस्कस करून एडवायस घेतल्या उपरांत सो that once again आतां परत रोखडीच 20 ऑगस्ट म्हणजे असेंब्ली सोंपना फुडें परत कमिटीची मिटींग जातली, तितून बाकीचे इश्यू डिस्कस जातले. We have requested for the government of India for the 300 crores of rupees for the specially for the exposition, कारण एक्सपोजिशन 10 वर्सांनी एकदां येता आनी आमकां ह्या कंप्लीट ताजेर आमी एवरी इयर स्पेंड करता. पूण अंदू आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन रिक्वेस्ट केला, because it is an international event. It is not only the national event, it is an international event. So that we have requested. Definitely आमकां खबर आसा की आमकां मदत जी जाय पळय ती गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यानूय मेळटली. Last month PM met to the Pope Francis. They request हांवूय पीएमाक मेळ्ळो पळय न्ही, तेन्नाय बी हांवें पीएमाक रिक्वेस्ट केलें की पोप हांकां एक्सपोजिशनाक इनवायट करचें. अजून कन्फर्मेशन घेवना. I am very much hopeful, कारण हांवें बरोवपाचें हांवें पीएमाक बरयलां. So invitation should go from the government, union government. Definitely invitation will go. Real estate agent actor Gaurav बक्षीक मंत्री निळखंठा कडेन दादागिरी केली, गैर वागलो म्हूण कोलवाळे पुलिशेन अटक केल्या. मंत्र्याच्या वावुरप्यांनी बक्षीक अटक करिना जाल्यार रस्त्यार देंवपाची शिटकावणी दिल्ली. अटकेक 48 वरांची मुजत दिल्ली. बक्षी म्हणटा वादची वार्ता करून बेटोच इश्यू केला, आरोपांत कांयच तथ्य ना. Hi, hello to everyone out there. I think it was time for me to give a response to the happenings that have been taking place since last night and today morning. I've had a lot of media trying to reach me and requesting a bite. So first I'd like to say that everything that the Minister Halarnkar has been stating in media is entirely false, mischievous and factually incorrect. We can actually compare his current statements today morning in comparison to his statements from last night, as well as the statements made by the complainant, Rohan Parab, in the complaint submitted last night. There's differences in all of them. There's clearly some vindictiveness going on here. There's no question about that. What they've stated is not at all what happened. It was a very small incident that deliberately is being blown out of proportion for reasons best known to our politicians of Goa. They are now talking about a car parking issue. One car for 20 seconds, and that's being blown out with the entire government of Goa, the police systems, the ministers are spending hours and days discussing one topic for one very simple citizen. I wonder why. What is it that I've done that brings so much attention? I'll bow down to your time and effort. Thank you so much. But all is well, guys. I wish you all the best. And again, it's meant a lot that thousands of you have reached out to me. Politicians across parties, citizens on the ground, activists. Thank you so much. Your support means a lot to me. I'm well. Thank you. Mandur सोमारा पावसाचे नेटार वणत कोसळून आवय आनी पूत सोंपली. ते घराच्यो उरिल्ल्यो वण्टी केन्नाय पडपाचे दशेंत. घरांतली बाकीची फामील ते घरांत रावंक भितात. सोंपिल्ल्या आवयचो दुसरो पूत सायमन, ताची घरकान्न, 2 धुवो सध्या राबित्याक शेजाऱ्यागेर. जे दिसा घडणूक घडली ते दीस माती पडटा मातशी मेड लावया म्हण सांगपाक आल्फ्रेडान सायमनाक फोन केल्लो. मात सायमन घरा पावच्या आदींच आवय मारिया आनी आल्फ्रेडाचेर वणत कोसळ्ळी. कितें जालें तें एक्चुअली सारकें? सारकें हांव बशीर आसलो, म्हाका फोन मारलो तेणें मातशी अरे म्हण मेड लावपाक. हांव काडा येयलो, पयल्या बशी कोण ना आसलो, हांवें बस सायडीक येयलो आनी भितर ते मेवपाक गेलो. पयल्या तो पयलीं म्हाज्या पयलीं माती पडली आनी तेजी हय जाल ऊं करून हांव धांव मारून गेलो आनी बरी बरी हाडले. मागीर उस्तोपा तेका, उस्तोपा मागीर वयर काडले तेका. मागीर शेजारी बेजारी ना जालें तेंकां, कोण सेव करतलो कोण ना जालो. सोमार दिसा मंडूर वणत कोसळून आवय पुताक मरण आयलें. 71 वर्साची आवय मारिया रॉड्रिग्स आनी 50 वर्साचो पूत आल्फ्रेडाक ह्या घडणुकेंत आपलो जीव वगडाचो पडलो. आयतारा दीस उटंगराच्या पावसाक लागून त्या वण्टीक फूग मारून ती कोसळ्ळी अशें कळटा. ह्या वण्टीचो कांय भाग फाटल्या वर्साय पडिल्लो खंय. मात आर्थीक परिस्थिती बरी नाशिल्ल्या कारणान रॉड्रिगीस घराब्याक तें घर सारकें करपाक मेळूं ना. तांणी तेदे वेळार सरकारा कडेन लुकसाण भरपाये खातीर अर्ज लेगीत केल्लो. ही नुकसाण भरपाय वेळार मेळिल्ली जाल्यार घर दुरुस्त करूं येतालें. मात तांणी मारिल्ले उले सरकाराच्या कानार पडूच नात. आमचे बिझनेस कांय ना, इनकम कांय ना म्हणून आमकां जायना जालें. व्हडली वण्टी आतां सामक्यो आमकां घडना म्हणून मागीर तेन मामीन बरोवन घालें. पोरू घातलेलें म्हणल्यार आतां 6 म्हयने जाले म्हणटाय ती आमी भितर गेलो म्हणटाय पळय, पूण अजून कांय येना म्हणल्यार दुसरी मोडली. आतां तुमकां हेणी सांगलां, सीएमान सांगलां की करचे बेगीन करून दिता म्हण तुमचे दिता म्हणलें सगळें करून दिता. आमकां आनी कांय नाका, फकत घर आमचें उबी करून दिल्यार पुरो, इतलेंच. आमकां वयर स्लॅब नाका, न्हू म्हण उंच नाका, आमकां धाकटें तरी आमकां करून दिवचें. भुरगीं आहा म्हाजी 2 जाणां. सायमन, ताजी घरकान्न आनी तांच्यो 2 धुवो सध्या शेजाराच्या घरांत आलाशिरो घेवन रावल्यात. मुख्यमंत्र्यान तें घर सारकें करपाचें उतर दिलां देखून रॉड्रिगीस घराबो घर शाबूत जाल्या उपरांत परत आपल्या घरांत रावपाक वचपाची आस लावन बसल्यात. आनी कोणाचो आदार ना. आतां तुमी खंय रावतात? आमी लोकांगेर रावता. शेजाऱ्यांनी आमकां घर दिलां राव म्हणून, आपणागेर राव यो तुमी हिंगा लागीं. आमकां दिताली पंचायत मातशें मुखार दिताली आमकां. आमी म्हणलें आमी वचना इतले पयस, कित्याक आमकां हिंगा रावपा जाय, आमी हिंगा भुरगीं भरपा हिंगा जालें. आमी म्हणलें हिंगाच रावताय लागीं. मागीर ती बायल म्हणपाक लागली आपणाच्या घरान थिंगा भितर सराय तुमी म्हणपाक लागली. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार. दिवचलचो व्हाळशी ते वाठादेव मजगती बायपास रस्तो एक्सिडंट झोन जावचे आदीं उपाय करात म्हूण काँग्रेसीचो मेघश्याम राऊत तिरडी आंदोलनाक बसलो. आमदार फक्त भाशणां ठोकतात, लोकांचें खंय कांयच पडिल्लें ना. बेगोबेग रस्त्यार सिग्नल घालच्यो म्हूण थळावे मागतात. काल त्या मनशान हांगा हें दिला, कोणाचो एक्सिडंट जाला तेणी, की ही स्मशानभूमी जातली म्हण. हांगा ह्या दोनी जर जंक्शनां पळयली, व्हाळशेंतल्यान हे दोनी स्मशानभूमी खत त्या तेच्या फॅमिलीच्या लोकांनी उलयला. म्हणून आयज ही स्टेप घेवची पडली की खंय तरी सरकारान जागय जावन हेचेर इमिजिएटली हेचेर एक्शन जावंक जाय आनी लोकांची जीव आनी वयची न्हू. आनी लोकांनी जागृत जावपाक जाय की अशे जे इन्सिडंट आहा, अशे जे घातक जी जंक्शनां जी केल्या पळय सरकारची डेव्हलपमेंट म्हणटा न्हू, हो डेव्हलपमेंट न्हू, हो लोकांक फोंडान घालपाचो, लोकांची जीव घेवपाचो हो डेव्हलपमेंट. हेजे जे PWDन कितें केलां पळय ते अत्यंत चुकीचें केल्लें आसा. कित्याक जेन्ना बायपास असो करता, दोन हायवे जेन्ना जोडता तेन्ना खंय तरी तेका प्रॉपर तेका 2-3 रस्ते ते सायडीन आसपा जाय. तेका तुमी पळयले जाल्यार सिग्नल ना. काल सांजचो सुद्दां एक्सिडंट जाला. हा, देवाची कृपा की तांकां एक 2 वर्साचे भुरगेचे आसले, कांय जावंक ना, पण ती गरीब परिस्थिती तेंची आहेत. तांकां नुस्त्याचो धंदो करताले, एकट्याची वाटी सुटल्या, एकट्याचो हात सुटला. आनी आयज हेचेर कोणाचेच लक्ष ना. आयज आमकां हे अशें आयज करचें पडलें, कित्याक जो पर्यंत हे करून दाखयना तो पर्यंत आमदाराचे दोळे उगडना, सरकाराचे दोळे उगडना. आयज हांगाचो आमदार मोठी मोठी भाशणां केल्या हे हो बायपास ओपन करतना, पूण हेची जी सेफ्टी, लोकांची जी सेफ्टी पळोवपा जाय ती सेफ्टी ना पीडब्ल्यूडीन पळयल्या ना आमदारान पळयल्या ना कोणी पळयल्ली आसा. हांगा फक्त खेळ चल्ला आमदाराचो कमिशनां कलेक्ट करपाचो. पांच वर्सांत हॉस्पिटॅलिटी मळार गोंयांत 2 लाख नोकऱ्यो जातल्यो. तरणाट्यांनी स्कील वाडोवन लाव घेवचो, मुख्यमंत्र्याचो उलो. फक्त 5% तरणाटे हॉस्पिटॅलिटीन जॉबाक येतात. गोंयांत ट्युरिस्ट एम्बॅसेडर अभ्यासक्रम सुरू करतात. विद्यार्थ्यांक फ्रेंच, जर्मन, रशियन भाशा शिकयतले. पणजे भौशीक युवा कुशळटाय दिसाचे कार्यावळींत मुख्यमंत्री उलयलो. The Taj has invited so that म्हाका दिसता आमी जे इंट्रस्टेड भुरगे आसा त्या भुरग्यांक एकदां Taj property means the 5 star properties कितें आसा ही दाखोवपाची गरज आसा. ही जेन्ना दाखयतले तेन्ना आमकां एट्रेक्शन क्रिएट जातलें. कारण आज पर्यंत जो ह्युमन रिसोर्स तांकां जाय आशिल्लो आमी पळयता की व्हेरी फ्यू. हांव जेन्ना म्हणजे पयलीं रामोस आशिल्लो, रामोसा कडेन हांव कंटिन्युअसली उलयतालो. आज फिलिपोज हांगासर आयला. तांचें म्हणणें आहा गोंयांतले मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 5% भुरगे they are joining in this Taj ह्या हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्री, ओन्ली 5%. आनी they want 100% Goan youth should join for this industry. आनी this is a white collar job. आमी हो लेबर जॉब न्ही, खंयसर खणपाचें पुरपाचें आनी कितें करपाचें ना. आनी म्हणून तर आज आमी जो एग्रीमेंट तांच्या कडेन सायन केला ताच्या फाटलें इंटेन्शनूच तें आसा की आफ्टर 10th किंवा after 12th those want to join the hospitality industry तांच्यांनी ITAत हॉस्पिटॅलिटी कोर्स म्हणजे ताज इन हॉस्पिटॅलिटी, ताज म्हणजे ITI in housekeeping हे कोर्सीस ITAन जॉयन करचे. आमी 10 जाग्यांचेर हे कोर्सीस घेतल्या उपरांत तांकां जेंकां 6 म्हयने it is an आमी जाका म्हणटात थेरी शिकोवपाची आनी 6 म्हयने the practical experience we are ready to give in the Taj. आनी ऑटोमॅटिकली जो भुरगो पास जाता आनी जाका आवड आसा 100% placement they are ready to give. Now the Taj have started, so congratulations for the Taj and thank you very much. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. Prudent plus app, website, Twitter, Facebook, podcast, WhatsApp, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.